पांचवी all Goa body building masters आनी मेन्स फिजिक चॅम्पियनशीप कुंकळे जातली. इंडियन बॉडी बिल्डर्स फेडरेशनाच्या जोडपालवान कुलवाडाच्या कुंकळी बॉडी बिल्डिंग आनी यंग बॉयजान ती घडोवन हाडल्या. 18 फेब्रुवारीक सांजे 6 वरांचेर कुंकळी केटीसी बस स्टँडा लागसर सर्त जातली. आयोजकांनी हे विशीं पुराय म्हायती दिल्या, पळयात. This bodybuilding competition consists of 3 categories, which is bodybuilding, the masters and men's physics championship. In this category, the bodybuilding is having 6 categories and man physics is having 1 category. And masters category is of above 40, age of above 40. So we'll break the bodybuilding categories, which start from 55 kg. The first prize will be 10,000, the second prize will be 7,000, the third prize will be 5,000, the fourth prize will be 3,000, and the fifth prize will be 2,000. In this category, all participants will, winners will get their trophies and certificate. The next category is of 60 kg. The first prize will be 10,000, the second prize will be 7,000, the third prize will be 5,000, fourth prize will be 3,000, the fifth prize will be 2,000. And this also the winners will get trophy and certificates. So basically sports activities जावं जाल्यार म्हाका खूश भोगता. कित्याक काय म्हणल्यार आमच्या कुंकळच्या गांवांत एक स्पोर्ट्स एक्टिविटी जावप म्हणल्यार आमी सगळे बरोबर येता. आनी ही हो इव्हेंट आहा पळय गोवा बॉडी बिल्डर्स एसोसिएशनाचे पार्टिसिपंट सगळे रेकॉग्नायज बॉडी बिल्डर्स आसतले. बॉडी बिल्डींग आनी वेट लिफ्टींग हे दोनूय स्पोर्ट्साक मातशे संबंद आहा. कित्याक दोनूय स्पोर्ट्स आहा ते आमच्या देवान दिल्ली फिजीक आहा तेका लागता. देखून आनीक फावटी हांव तुमकां कॉंग्रेच्युलेट करता कोणाक आमच्या कोंकणी बॉडी बिल्डर्स आनी यंग बॉयज ऑफ कुलवाडो. अशेंच करून आमी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज ऑर्गनायज करीत रावचे. आनी ही सर्त बऱ्या दबाज्यान जातली. आतांच आमच्या विदेश बाबान म्हणटा तशें की नरेंद्र मोदीचो जो एक एक विजन आसा की यंग इंडिया फिट इंडिया, जे तरणाटे आमचे तांणी ह्या वायट व्यसना पासून पयस रावचे आनी आपली बॉडी बरी करची, आपलें हेल्थ बरें दवरचें. कारण आमचे आयचे आमच्या देशाचे यूथ आसा तेच आमचो फ्युचर, हो आमचो देश ह्या युथाच्या हातान आसा. सो हांव सगळ्या आमच्या तरणाट्यां कडेन मागता की तुमी सगळ्यांनी व्यसना पासून पयस रावचें, तुमची बॉडी फीट दवरची जाल्यारूच तुमकां बरें आरोग्य आनी बरें आयुश्य मेळटलें. सर्त घडोवन हाडप, ऑर्गनायज करप हें व्हेरी डिफिकल्ट, खूब कठीण काम. आमचे कुंकळचे सगळे तरणाटे आज ही सर्त बरे तरेन घडोवन हाडटले, कारण ते ह्या सर्तीक लागून खूब वावुरतात. स्पेशली मोहिनूर तर म्हाका दिसता दिसांतल्यान 500 वेळा फोन करता. सो इतले ते आपले टायम काडून आपलें काम सगळें फाटीं दवरून ह्या सर्तीच्या फाटल्यान लागल्यार ही बरी तरेन ऑर्गनायज करून बरी सर्त करपाक लागली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी.